एक रावंड ऑलरेडी रेडी जालो. तुमी पयला आसत, पावस पडलो पळय पळय, एकदम मदीं पावस पडलो तेन्ना इतलो व्हडलो पावस पडलो, पूण खंयच तुमकां ब्लॉकेज दिसता? तुमी पळयला आसतलें, तुमी पळयला आसतलें, खंयच ब्लॉकेज नाशिल्लें की आमी मॅक्झिमम वेल एडवान्स आसा. आनी सेकंड रावंड आतां चालू केला ना. ह्याच स्टार्टींग मार्चान सुरू केलें, एप्रील मध्ये सोंपयलें. आतां परत सेकंड रावंड तुमी सुरू केला. आतां तुमी आतां तिसकवाल्यान सुरू केलो. सगळीं गटरां. सगळे 15 वॉर्डांनी. 15 वडां, 15 वडां, खंयच हें ना आतां. सो प्री मॉन्सून ऑलरेडी सगळीं कामां गटरां जालीं. आमी सगळें जालां, मुन्सिपालिटीचें आमी सगळें केलां. आतां फक्त ते नाला आसा पळय, ते डब्ल्यू आर डीचे थ्रू ते एस्टिमेट जावन ते करतले. चडशें आमचीं कामां जालां. ते बस स्टँडार ते उदक जमतालें पळय पेट्रोल पंपा कडेन, ते ह्या फावट कितें ते केल्ले आहा म्हणल्यार ते केलां सगळें कंप्लीट? पयर पावस पडल्यार जावना पळय कांय. आणि आता तेंचो जो सेकंड रावंड चालू आसा, म्हणजे पयर जो पावस सुद्दां पडलो तेन्ना खंयच फोंड्या उदक सांठोवंक ना. आनी जेणे करून म्हाका दिसता पयलीच फावट हें इन एडवान्स म्हणटा तेचें काम जाल्लें आसा सगळे कडेन फोंड्या भितर. आनी सेकंड रावंड आतां पयरच्यान तेंचो सुरू केल्लो आसा आनी रोखडेच कोड ऑफ कंडक्ट जावच्या पयलीं, सोंपच्या पयलीं हें डिसिल्टींग ऑफ नालास तें हातीन घेतलें. आयज चेअरपर्सन नितेश नायक हांणी सांगलां की मॅक्झिमम कामां जेंची आहा ती कोड ऑफ कंडक्ट सोंपतकूच जातली म्हणून. पणजेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.